हॅलो फादर, या जगाच्या जिणेची खाणी. दैजी वर्ल्ड टीव्ही पळयतले आमच्या समेस्त वीक्षकांक नमस्कार. हांव वॉल्टर नंदलिके. हॅलो फादर, या जगाच्या जिणेची काणी दुसऱ्या आवृत्तींतले आईच्या या कार्याक तुमकां स्वागत म्हणटा. आज आमच्या संगता एक कापुजीन फ्राद आसा. सुमार 8 वर्सां नागालँडाच्या मिसावांत तांणी वावर दिला आनी ताज्या उपरांत तांणी हांगासर मंगळुरु आसपास तांची सेवा दिवन आतां फरंगीपेटेचे कापुजीनाचे कोवेंत आसा. तुमकां गोत्त आसा मोंते मारियानो कोवेंताचे वडील ते जावन आसात आनी तांचे नांव आसा मनादीक बापू मनोहर डिसोजा. येया तांच्या याजाकी जिणेची काणी ते तांच्या तावनस आमी आयकुया. फादर मनोहर, कार्यक्रमाक स्वागत. देव बरें करूं. ओके, आतां प्रस्तुत तुमी फरंगीपेटेच्या वडील काले म्हणटात, कोवेंताचे वडील जावन आसात, पूण तुमचे मिसांव गांवांतय आसा आनी गांवच्या भायरूय आसा, पूण भारत देशा भितर आसा. बरें, आतां पयले सुवातेर आमचे हरियका याजाका बरी आज आमी सुरू करता. तुमच्या भुरगेपणांतावन तुमी जल्मल्ले खंय, कुटुंबाचे इल्लो विवर. हांव आंबेंबल फ्रिगेज येता. म्हजो बाब अल्फोन्स डिसोजा आनी माय बेनेडिक्टा डिसोजा. बाब वृत्तेन टिचर जावन आसलो, हेड मास्टर जालो सान थॉमस इस्काल आमचे फिरगेजेच्यान इस्काल. थंय तावन 7वी मुसोर ते हांव शिकलो. सान कितले जाणां भुरगीं तुमी? आमी 8 जाणां भुरगीं, तातूंत 5 जाणां चरके आनी ते 1 जाणां चेडवो. येजाक तुमी एकले? 5 जाणां पैकी हांव एकलो येजक आनी एकलो म्हजो व्हडलो भाव कर्मिलीत येजक. तो हांगा विकारनगट्टे आसा लॅन्स कॅन यू डिसो जाव. मागीर आनी एक व्हडली बैन सिस्टर अपोस्टॉलिक कर्मेल, ती हळियाळ आता वावर दिवन म्हणत आसा, ती हेडमिस्ट्रेस जावन. ओके ओके. तशें आमी 8 जाणां भुरगीं आनी उरले भाऊ तांच्या तांच्या कुटुंबा सांगता आसात आनी बैन एकली म्हज्या पाटली एकली बैन आसा ती घरच अंकवार ती त्या भाव सांगता जियेता. ओके ओके. ताच्या उपरांत 7वी मुसोर ते शिकलो. मागीर म्हजे भौशा बाबाक हांवें एक बऱ्या इस्कॉला वसा जे म्हण इल्लें मोन आसलो कोणा त्या देखून अशें 7वी जालें. 8 जाणां भुरग्यां पैकी म्हजे 7वें. ओके. तशें कोडियाळ तेणे खंय पळोवया म्हूण चिंतिल्लें आसा. तशें आसपास येता आसतना ते आशिशी घरांत ताका खबर आसली ते कणगेतात मुखल्या शिकपाक हें जाता आदार जाता म्हणून चिंतून तो आयिल्लो. आनी तो जाळा भोशा 12 जाणां चरक्यांक काण घेतालो आतां आनी हांव 12वो जाल्लो त्या वेळार ते एक सीट मेळ्ळी. तशें म्हजे शिकप तेय म्हूण दर्शन आसलें. तशें थंय हायस्कूल हांवें हांगा केलें खंय मिलार कॉलेजी PUC मिलारत केली आशिश घरांत रावन. तशें मागीर उपरांत सेमिनारीचे शिकप. बरें, तुमच्या कुटुंबांतच ते एक जाण तेन देवपोवणी आसा म्हणटाना भोवशा तुमचे प्रेरण कुटुंबांतावन सुरू जालें ह्या जाग जाय जे म्हणून. वय म्हळ्यार कुटुंबांत ऑफकोर्स सकाळी बरें भक्तीपरान पुरो आसले आनी चड आनी चड आमचे कुटुंबाचे सकळ सांदे म्हणून येत फ्रिगेजेच्या सकळ कार्यांनी एक्टीव रितीन क्रियाळ रितीन ती भाग घेताली आनी हांवूय सडावत. हांव ल्हान आसतना फक्त जॉन डिसोजा म्हणून आतां देवादेंद्र ताचें इल्लें प्रेरण आसलें आनी हांव सडावत ही गरजेंत रजेच्या वेळार सकाळीं मिसा गेला सदां फाटी म्हणजे दनपारत आसतालें म्हळ्यार दुसरे वर्सा तशें इल्लें प्रेरण आसलें कोणा. पूण म्हाका ते ह्या जाय जे ते मतींत येवं नासले ते दळा तशें म्हणून. पूण भोशा हांगा थावन आशिश घरा रेगल्या उपरांत ते एक प्रेरण लाबले दुसऱ्या पदरा पातावन आनी ते घट्ट जाले. ते खंयच्या वर्सा म्हळ्यार कितली प्राय भरताना तुमकां भोगलें की म्हाका भोवशें देवपणें आसा म्हणून? म्हाका बघिल्लें भोवशा समा पळोवंक गेल्यार 10वी जाल्या उपरांत ताचे पयलें कितें तितलें हें नासलें एक्चुली. म्हळ्यार त्या दळ्याक हांगा तावन आशिश घरांत तावन त्या दळ्याक चिंता बसलें गोंय येताय गी म्हूण. गोंय येताय म्हळ्यार पदराव जावंक येताय गी म्हूण. म्हळ्यार पयलें जें शिकप तेय नासता तशें गोंय येता म्हणून हांव येता म्हणून त्या दळ तावन मागीर फाटी पळोवन.
सो घरच्यांक आनी बुराबारी खुशी म्हणल्यार तुमचो भाऊ धाकटो की तुमच्या की ओढलो ओढलो भाऊ तशें म्हणटाना ऑलरेडी एक आसलो भाऊ सेमिनारीन आसलो दिसता तुम्ही तुम्ही जॉईन जाता ना बरें तुमकां तुमचें तें कालें प्रेरण चेतावन तेका वातावरणांतावन तुमकां मेळ्ळें मागीर सेमिनरीचें पॉयंट कशें आसलें आं सेमिनरी तें पी यू सी जाल्या उपरांत बहुश मागीर फारेंगपेटे तुमकां 2 वर्सांचें शिकप आसलें एक नोवीस शेड तें कंपलसरी ताच्या पयलें 1 वर्स आतां थंय ना आतां मूड बिल्डक हिंगा आसा पूण आमकां थंयच आसलें थंय 1 वर्स द पी यू सी जाल्या उपरांत मागीर नोवीस शेट 1 वर्स ताच्या उपरांत थंय तावन हांव हांगा खंय आमच्या फिलॉसॉफी तत्वशास्त्र बेंगलोराक गेल्लें आमी 3 वर्सांचें शिकप थंय तर मागीर ताच्या उपरांत 1 वर्स रिजन्सी म्हणून ती बेंगलोरांत आमचे एक फिरगस आसा थंय लगीन्स आमच्या सेमिनारीच्या थंयसर हांवें केल्ली मागीर ताच्या उपरांत देवीशास्त्राक हांगा थिओलॉजीक मैसूरत गेल्या एकच्या 3.5 वर्सां थंय आसलो उपरांत दियोकनाचे वॉर्ड दियोकनाचे आमचो वावर खातीर हांव ब्रह्मावर आमच्या फिरगेजन्स थंयसर 1-2 म्हयने आसलो ताचे ऑड मेळ्ळी रिजन्सी आनी दियाकोनांत तुमचो अनुभव कसो आसलो आं रिजन्सी हांव एक म्हळ्यार म्हाका पयलें तावन एक शिकोवचें भुरग्यां सांगता हय टीच करचें एक अभिरूच चड आनी म्हळ्यार बाबा तावन आयिल्लें पण ना गोत्तना तशें म्हजे भयणी एक टिचर टिचरस व्हडली भयण तशें तें आसलें आनी तें इस्काल आसलें मागीर इगर्जंत फिरगजंत दत्तून हें म्हणटना सडावत बरेंच आनी टफ ते दळा त्या टायमार इल्लेशें टफ आसलें म्हळ्यार आमचे इल्ले प्रॉब्लेम आनी मस्त आसले त्या जाग्याचे आनी कोण तांच्या लोकांचे आनी पुरो ते पुरो आमी तर म्हळ्यार आमकां म्हाका इन्चार्ज आसलो 15 पियाक टफ म्हळ्यार सोंड दिन आसलो इल्लेशें टफ मनीस तशें म्हाका इल्लेशें टफ जावं की मस्त प्रेरण लाभलें ताच्या ओके मागीर सुमार कितल्या वर्सांचे शिकप आसता सेमिनारींत सेमिनरी अराउंड 13 इयर्स जाता म्हळ्यार पी यू सी पयलें जालें नंतर 11 इयर्स ओके ऑलमोस्ट त्या 13 वर्सांत कांय तरी तुमी उडासा दवरचें तसले या खंयचे गटान या कितेंय आसा की म्हळ्यार पयल्यांचे हांव रिक्तन आसा आशिश घराक म्हळ्यार एक तर धाकटो म्हळ्यार कुळ्ळा जावन आशिल्लो हांगा आयिल्लो आशिश घरा आयिल्ले तर हांव बाबाने सांगले पदराप जाता घेवन इसारता जाता म्हूण सांग म्हण जाता म्हूण मागीर हांव आयलो आनी थंय तर एक टॅस्ट दिवंक आसली म्हळ्यार 7वी आमची परिक्षा दळा फेब्रुवारी म्हूण जाता मार्च एप्रील मे 3 म्हयने काय येना ते एग्जाम दिवंक आसली एग्जाम बंद काली 4 मार्क ते वेळ तो पदर ब्रदर तो ब्रदर गार्शियम तो म्हणालो तुजे अशे मार्क्स पळोवन अशें तूं पदराप जायना रे म्हण पदराप जावन घेवं ना म्हळ्यार तूं तशें जाल्यार तुका हांव पदराप विज्ञी करना म्हणालो तितल्यान मागीर तेणें मागीर ओके मार्क्स मेळ्ळ्या तूं बरो शिकतले म्हणून म्हाका भरोसो आसा वसो म्हणून सांग तितल्यान हें केलें तशें मुखार सून गेलो हांव तशें खंयच्या क्लासीन ते रिक्तन अंत सातवी जाल्ले ते क्षण व्हडलो तुमकां भविश्या पदराप जावचें म्हणून तांणी चिंतलें तुमी पदराप जावंक तशें सदांवत थंय आसी सिगारांत काणकोण जे आसतात पदराप जावचें करता म्हणून जावचें म्हण इट इज लायक काल म्हणटात एपोस्टोलीस काल म्हणून ताच्या उपरांत कोणा आसतात सडावत जॉयन जातात म्हळ्यार पर्संटेज अराउंड 25% मुंदरसून येतात आतां तुमी जॉयन जाताना कितले जाण आसले बॅचान आमी 12 जाण आनी वोर्ड कितले वोर्ड तांतून दोगूच चली तुमी दोगूच दोगूच हांव आनी आनी एकलो फादर विक्तर म्हणून ब्रह्मवर्सो विगार जावन आसलो दोगांक मात्र म्हणलें बरें पूण एक प्रोसेस आसताना एक लांब काळ तो 13 वर्सां आनी विशेष जावन नवी शेट तुमकां खंयच्या वर्सां आसता ती नवी शेट ते पी यू सी जाल्या 1 वर्सा उपरांत ते एक टफ चॅलेंज टफ चॅलेंज म्हळ्यार ते मोती करेक्ट बसना म्हळ्यार हार्डली यू आर 17-18 गी आसतात पूण तेय एक डिसायड करूंक आसता न्ही आनी तितलो संबंद आसना कुटुंबा कुटुंबानी आमकां भितर सडावत खंय भायर वचून की सड आसा म्हळ्यार इल्लेशें वॉक आसता संडेज नंतर तेंचो एक इंटेन्सीव प्रिपेरेशन म्हणटा प्रेयर्स आसता सडावत प्रेयर काम इल्लेशें सडन बरो आसता तें टफून बघ न्हू कितें म्हळ्यार आमकां कोणेंय ते त्या वरस
गेल्ले ते कोणी टफ म्हणून इतले ॲटमॉस्फियर असता ते देखून ते टफ म्हणून काही येतं बघ ना. आता सडावत आम्ही इथलं जण पदराप झाले आता इथं म्हणून तू असं म्हणून जायचं आहे आणि पाठी सकडे ते येऊन कुत म्हण आणि सडे दीस सडे गडियो ते करसून कुत बरे म्हण जाता म्हणजे ते एक ॲटमॉस्फियर असा ते पहिले तो पण थ्रूआउट तुमच्या जर्नींत सेमिनारीच्या जिनियंत केदाळा कोणी बघले असा की माझा निर्धार हांवें समाकाण गेला की या मस्त बोटी काले म्हणतात आपले सडा वत आयिल्ले थोडे पुढच्या 90% वेचे असतात 10% उरले असतात मस्त इन्सिडेंट तुम्ही असतात सो तसले काही चिंता पाहिले असा की पण इमिडिएट ते एक पीयूसी झाला पर एक कोर्स परंग पेट असले त्या वर्षाच्या अक्रेक इल्लेसे चिंता बदलचे इतले इल्लेसे झाले ते देखून बरं इल्ल ॲक्च्युली आणि कंटिन्यू करू जाय ना पण त्या आमचं डिरेक्टर म्हणलो त्या लेटर तू कत्त दोर आता मका दिला का तू घरा वस घरा एक महिना असा त्याच्या उपरांत तुका बघल्यार तू बरे येऊन म्हण ना तर लेटर काढून घेऊ ना मका घरा धाडल्या का रजेर मागीर मका घरा पावलेशन दोन हप्त्या पर्यंत काल बघलं गत्तो ना बरे लागता पट्टी वजन झालं तक्षण दोन हप्त्या उपरांत मागीर पदरा हा ताका सांगला हांवें तुका लेटर बरें नाका आतां हें ना म्हणून घर वचून हें म्हणून ताका सांगला म्हणलो मागीर मात्र काही बघूंक ना तो एक बारी बरो निर्धार न्ही न्ही म्हळ्यार तांणी लेटर एक्सेप्ट केलें जाल्यार बहुशे आज तुमी यजक जाताले कोणाक बारी एक तो एक टायम आसता वय बरें आतां तुमी कोण आसात थंय तुमच्या जल्मल्ल्या गांवांत म्हजो भाव व्हडलो भाव आसा ताचे बायल भुरगीं आंबेंबळ आंबेंबळ म्हणजे बायल भुरगी आणि माझी आणि एकली बहीण अमकार बहीण तुमचे पेरेंट्स पेरेंट्स सरले आमचं गाई तुमच्या वर्दीच्या टायमार असली वर्दीच्या टायमार असला आणि त्याच वर्षा माझ्या बाब सरलो वर्दीच्या झाल्या उपरांत झाल्या उपरांत माय एक अराउंड 5 इयर्स 5 इयर्स बरं आता वर्द खंच्या दिसा खंच्या तारखेर मेळली खंच्या वर्षा आणि कसो असलो संभ्रम म्हणजे वर्द 2000 वर्षा क्रिस्त जयंती 2000 ते एक स्पेशल आणि मस्तनाक सांगत वॉर्ड असले कथद्र मेच्या एका तारखेर संभ्रम बरोबर म्हणजे वॉर्ड दांगा झाली मागीर आमचे संभ्रमपुरांक आशिष घरांत ते असले मागीर आमचे पहिले अडगामी हांवें 4 तारखेर भेटयले आंबेंबळ फ्रिगेजेत बरं असं आणि सगळ्या कुटुंबाची सगळ्या कुटुंबा आणि गरस हॉलांत आणि गरस आमचं तोट असा थं ते कोपन तोट ते बारी सकटाई बरे ते बरे सगळ्यांक बारी खुशी खुशी मागीर नेक्स्ट अपॉइंटमेंट मेळच्या पहिले रजा असली की काय हा असली म्हणजे आमकां युजली वॉट दे उपरांत एक 20-21 डेज रजा असता फादर फर्स्ट अपॉइंटमेंट येस फर्स्ट अपॉइंटमेंट सांगच्या की थोडे वटी एक डिसअपॉइंटमेंट झाला म्हणल्यार ॲक्च्युली म्हज्या सेमिनारच्या अकरेच्या दिसांनी म्हाका जपानाक वसूंक सांगिल्लें ते पुरा पासपोर्टांनी पुरा रेडी जाल्लो ताच्या उपरांत पुरा कालो जालो गोत्त ना मागीर एक वर्ड मेळच्या एक 3 दिसां पयले खबर म्हणली तुवें नागालँड वसा जाय जपान आता वचून आता नागालँड फर्स्ट अपॉइंटमेंट नागालँड झाला ॲक्च्युली ते एक म्हणल्यार हांवें चिंतू ना म्हणल्यार जपाना वचूंक हांव प्रिपेर जावन तसं नागालँड म्हणटना म्हाका तोटी झाल्या पूण वन्नी काण गेलें ते तशें फर्स्ट अपॉइंटमेंट नागालँड ते आमकां वचूंक आसलें आनी एकलो पदरपी आसलो म्हणजे तो सांगाती फादर विक्टर म्हणून ताका मिझोराम म्हाका नागालँड येताना पुरा आमी बँगलोराक भविश्या जुनाच्या 1 तारखेक बँगलोराक पावल्या दोगी सण आणि त्यांनी पुरा सांगिल्लें आमकां मस्त यू असता आणि शूज घालचे आणि शटर आणि ब्रॉडदाट घालचे ते पुरा त्या देखून आम्ही पर्चेसिंगाक गेल्ल्या दोगी जण डिझायनर पुरा सेम इतले साईज मात दुसरे त्या पुरा घेऊन वयसरली आम्ही बरी गंमत झाली ते ट्रेन जर्नी ट्रेन जर्नी ऑलमोस्ट 3 डेज 3 नाईट्स लाँग जर्नी आमकां सांगत असल्यान आमकां कळोना म्हाका तिथले ते देखून ते गेल्या आम्ही येताना उपकार सुद्धा सांगत होतं बसून असत्या
एक गजाल कितें म्हळ्यार आमी सांगता, हांवें सांगलें सायज आनी पुरो सेम सायज दुसरी हें पुरो ते शूज घालून येता आमी खंय अशें वसत जाल्यार शूज घालचे धांवन चारले तशें ते पावता ना. तो मिझोराम गेलो एक दुसरे डिरेक्शन आमचें घराक हांव पावल्या उपरांत थंय आत्तोय जावन फस्ट अपॉयंटमेंट म्हणजे आमचें एक मिशन स्टेशन तें ल्हानशें ल्हानशें इस्कालें आसलें आनी कॅथोलिक्स उणें मोस्ट खाली 20 फॅमिलीज बट प्रोटेस्टंट एरिया ते बॅप्टिस्ट म्हणटा आमी त्या ग्रुपाचे. तशें दीस येता आसतना म्हाका एक तर बघलें हांवें गत ना पांयांत हांव मुखार सरता शूज पाटी व्हरतात मागीर पळयतना काले म्हूण पळयतना लोक पळयलो काले जाता पळयतना एक शूज म्हज्या सयजाचो आनी शूज फादर विक्टराचो दोनी शूज एकूचले साईज मागीर हांवें बरयलो ताका हळद शूज जाला वय रे तो म्हाका बरें ताणें पळोवंक ना फस्ट एक्सपिरियन्स फस्ट एक्सपिरियन्स ते बरें टफ म्हळ्यार दुसरो तो गांव नागालँड म्हणटा आसतना मस्त तपवत आसा आमच्या ह्या लोकांक थंयसर बास आनी हें केलें खाण लायफस्टायल लायफस्टायल फूल पूण एक म्हयनो म्हाका मस्त टफ जालें कित्याक म्हळ्यार हांव येत आसात मस्त हिव सादारण हिव हांगा पुरा दोग गेल्या मस्त टफ आसलें पूण तांचे खाणाचे तांचे टेस्ट दुसरे आसा आमी पुरा स्पायसीस हें पुरा घालता तांकां काय येना मीठ मिरसांग आनी आलें गेल्यार दुकरम एकत कुंकाटी एकत पुरो एकत तें फस्ट तांचे बरी तांणी म्हळ्यार ट्रायबल न्ही कितें ट्रायबल म्हणटा आसतना कोणी भायर तर नाल्यार बरो तांकां सत्कार दितात एक वेलकम करचें व्हडलो ग्रँड वेलकम व्हडलें जेवण करचें पुरो जेवण तें पूण व्हडलो सत्कार करता तांचे आनी एक स्पेशल तें फस्ट एक्सपिरियन्स म्हाका जेवणाक तांणी म्हळ्यार इल्लेशें दुकरामास जावन दी इल्ले स्मेल आसतात त्या दीस फस्ट दिलो हांवें केलें ताका स्मेल म्हाका जावना हांव पाटी आसून पुरो उको हें पुरो जालें मागीर हांव म्हज्या सांगात आसलो पात्रांव म्हणलो तें तशेंच तें फस्ट तशेंच तें मागीर समज जाता हांव म्हणलो मागीर आतां हांव हांगा तर रावंक आयला म्हज्या मिसा मुंदर सांग अशें जाल्यार बारीक कश्ट नॅक्स्ट आनी एक खाल्यांगी प्रोग्राम आसले म्हाका गोत्तालें तांचे खाणाचे सिस्टम पुरो शिकता म्हणून हांवें एक प्लॅन केलो पळय हांव कॉलेज जाता सकाळीं हांवें खुद्द केल्लें काही अकावंट ना सकाळीं ब्रेकफास्ट अकावंट ना दनपरां ताकाच रेडी जालो पळय कशें जाता हांव त्या दीस हांवें काही प्रोब्लेम म्हणटा जावना त्या दीस हांवें धरलें हांव ते कितले वर्सां थंय आशिल्लो खंयचे जेवना म्हाका प्रोब्लेम जावं ना तर तांचे खाणाचे तुका सेट जावंक बारीक कश्ट काही हें ना आनी थंय आसलो पाद्र आपू कंसोगी न्ही कंसोत तो पदर आर्थर म्हणून आसलो तो वचून दोन वर्सां आमचे मीस हांव स्टार्ट जाल्लें दोन वर्सां पयलें जस्ट 1996-98 असो आराम जाल्लो 2000 हांव गेलो तशें ते इल्लेशें टफ आयतलें मागीर उपरांत हावो विपरीत पावस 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 म्हळ्यार दग ना दगत नातली आनी त्या दळांनी एक कश्ट म्हणल्यार फोणां आनी काही येना काही येना काही येना आनी तुका फोन करूंक येय जाल्यार त्या दळां सॅटलायट सॅटलायट फोणां मात्र तेय आमी येत जाल्यार अरावंड 25 किलोमिटर्स येजे गाडी काडून घेवन येजे आनी ते लायन रावचे ते मेळ्ळ्यार मेळ्ळ्यार नंतर येणा तशें मस्त वर्सांनी 2000 तशें जाल्लें तशें मस्त पटी इल्लेशें कश्टी जालें म्हाका म्हळ्यार फोणा म्हळ्यार आमी हांगा आतां लँडलायनूच आसलें जाल्यार कम्युनिकेशन ना मस्त उणें लॅटर बरयल्यार एक 20 दिसां उपरांत पावतालें आनी तांचे रिप्लाय येता न्ही दोन तशें 2 म्हयने जाताले एक रिप्लाय येताना तशें ते एक दोन वर्सां तशें जालें तशें मस्त पूण एक्चुली मिसावं तें आमचे कॅथोलीक उणें न्ही आमचे इस्काल स्पेशली इस्काल मुखांतर आमचे मिसांव आराम जावचे न्ही म्हळ्यार कॅथोलीक इस्का म्हळ्यार इल्लेशें केले तांकां इल्लें चड एट्रॅक्शन म्हळ्यार इल्लेशें रेस्पोन्सिबल आसतात तांचे इस्का आसात तांची ल्हान ल्हान इस्कालांत आमचे एक सिस्टमेटीक जाता तशें ताचे मुखांतर आराम जावचे मागीर पुरो आनी एक कितें म्हळ्यार आमचे कन्वर्शन म्हणून आमी सांगता हे कन्वर्शन पूण ते बॅप्टिस्ट आसले
थोडे सडावत कॅथोलीक जाऊंक आसता. तांकां कल्यान कॅटिझम आनी काणग्यान तांकां आमची इन्स्ट्रक्शन्स आसता सडावत. तशें ते मिसांव आराम जाता. तशें उपरांत मोस्ट जाण ते येवटी ते बॅप्टिस्टांचे हें कळ्ळे सिस्टम दुसरी तांचे म्हळ्यार प्रोटेस्टंट कल्चर. प्रोटेस्टंट तांकां ते प्रोटेस्टंट आतां न्हू कॅथोलीक हाका येवंक इल्ले कश्ट. आमची सिस्टम दुसरीत आमचे एक हेरेरिकल म्हणून ते एम्प्रा म्हणून ते येवंक इल्ले कश्ट जाता. ते देखून आमच्या कॅथोलीक आसल्यारी आसा कितले 10 25 कुटुंबां आसल्यारी तांचे बॅकग्राऊंड ते न्हता तांणी लास्ट एज ते तांचे जाता. तशें आसा तशें आसता. तुमी थंय एकच फिरगजींत आसले 8 वर्सां ना थंय आमचे आनी एक मिसाव आसले आनी एक 50 किलोमिटर सेवे हांव एक थंयसर एक दोन वर्सां थंय आसलो. 2 वर्सां आसून मागीर थंय ट्रान्सफर जालें. थंय सेम ट्रायब सेम तुमी दुसरे आमचे सेम ट्रायब म्हणून आसले. तांचे आनी एक ट्रायब आनी एक फिरगज आनी त्या नागालँड त्या सेम ट्रायब आनी आमची ती फिरगज लाजामी म्हणलेले थंय आमची कॅथोलीक कुटुंबां हायस्ट अराउंड हांगा फिरगज आसा पळय तितले ते अराउंड 250-300 कुटुंबां आसली. तशें ती एक व्हडली फिरगज तशें थंय ट्रान्सफर जाल्लें. थंयची भास वेगळी शिकता तुमी? होय भास म्हळ्यार एक्च्युली आतां परत सिस्टम येयले भास शिकून वस म्हण थंय भास शिकून टायम नासलो. हांवें ताचे उलोवणून आनी म्हजे सिस्टम म्हळ्यार फस्ट 2-3 म्हयने तशेंच गेले भितरच भायर. मागीर हेवटी हांव तांचे सांगता बसून आनी सडावत भुरग्यां सांगता भुरग्यां कडेन उलोवण तांचे बसून आनी ती बरें ओपन कसले रॉंग जाल्यार करेक्शन करचें बऱ्यान सांगचें ते परत बऱ्यान आसलें ते देखून तांची भास येयली उलोवणून तो हांव शिकलो. तशें आनी पूण मिसाक तांची ट्रायबल लँग्वेज ती आमची इंग्लीश स्क्रिप्ट आसा ती बरोवन वतल्या हांवें ते 1 महिन्यान सुरू केला तांच्या हय. तशें लँग्वेजाचे प्रॉब्लेम जावना तितले. ओके आनी थंय कितले वर्सां आसल्या तुमी? हांव त्या फिरगेजीन 3 वर्सां आसलो. ताच्या उपरांत आनी एका फिरगेजेक 4 वर्सां आसलो. थंय तान परतून येता फिरगेजी आमची दोनूच आसली परत्यान 1 वर्स थंय तान मागीर अशें नाय. पूण मिसांव सिमिलर हर एका कडेन इस्कॉल आनी हॉस्टेल आनी एक हॉस्टेल म्हळ्यार पुरो तांची घरां पुरो आसची पयस आनी गुड्यार रावन पुरो थंय फेसिलिटी तांकां येना. त्या देखून हर एका इस्कॉलांक थंयसर हॉस्टेल आसता. हॉस्टेल म्हळ्यार रावचें तांकां जेवणान पुरो आमी दिवचें तशें तें हॉस्टेल. हॉस्टेल म्हळ्यार सदारण एक 25-30 मुसर आसतात पयशे जावन येतात ते तांकां तशें हॉस्टेल मिशन आसा. आनी तुमकां थंय नागालँडांत आसा हर एक वर्सा येवंक अवकाश मेळटलो गांवांक? एक्चुली 1 वर्सा येवटी आसा तशें. 3 दीस येवंक 3 दीस ते धडा जाल्या ते 3-4 वर्सां मोस्ट मागीर ओके मागीर आमकां फ्लायटार आनी पुरा तशें. ओके सो 8 वर्सां तुमी थंयच्या नागालँडाच्या मिसावत. पूण तुमकां एक्सेप्ट हे डिफिकल्टीज म्हटल्यार दुसरें खंयच्या सायडीर जावन कालीन तुमकां म्हटलें मेजर काय प्रॉब्लेम नासले? मेजर आसले थंय तरी हे आसा काले अंडरग्राउंड आसा तंतु बारी थ्रेट ते येवन पुरा तुमकां धमकी देवन पयशे आवट करचे आनी पुरा आसा तांचे ते अंडरग्राउंड म्हळ्यार तांचे सिस्टम तशें म्हळ्यार एक गव्हर्मेंट आनी 2 अंडरग्राउंड तांचे 2 ग्रूप आसात. तांच्या ग्रुपा मध्ये लढाई आनी तांणी पब्लिकाक आमी पुरा कोण भायर जावन आयल्यात तांकां टार्गेट करचे आसले. तशें म्हाका 1-2-3 एक्सपिरियन्स जाल्यात रातां रातीन रातीन येवचे तांणी तांणी राती येवन बागील बॉर्डर खण्ण जाल्यार बॉर्डर हे करतात. आयल्या उपरांत गंड धरनंत पयशे सारचे तांणी म्हाका 1 राती हांव एकलोच आसलो तांणी पाडले आत गेल्ले फस्ट म्हळ्यार राग आयल्या मात तांणी रागान उलोवचे पयशे. मागीर हांवें सांगलें हांव ना आमचो हेडमास्टर ना म्हळ्यार सुपिरियर आसलो आनी एकलो पदराव तो ना ना तूं ताका ना जाल्यार तुवें दिजे तूं आतां तूं इंचार्ज तशें म्हणून ताणें मस्त धमकी दिली. मागीर लास्ट हांव तुमी दिना जाल्यार आतां कळटा म्हणून तांचेर ल्हान गण आसतात तुगेले आनी अशें धरलें. मागीर हांवें सांगलें तुका मातलो मार वचून तूं बसलो ते पळोवन म्हळ्यार आमच्या हॉस्टेलांत भुरगीं आसात न्ही ते तांकां कळटाले ते हे येता तुमी आनी बैलान बैलान वसून लो लो वसून खबर दिवचे लोकांक थंय लग्गी घरांत मागीर तशें न्हू तांणी आयल्या उपरांत येतात ते लोकल आयल्या उपरांत ते रावणांत तशें ते येतात आनी एक फावटी रात आनी एक रातींत
तो गण काण घेऊन आयला. मागीर गण काण घेऊन आयलो मागीर आणि चार पांच जण सांगत आयले. ते मागीर ओर न्हून गेले. हांव एकलो तो त्या अष्टाचे भुरगे ना. मागीर काला जाल्यार कोणगी एकलो पाशार जाताना सांगून सोडलो कोणाक. मागीर लोक आयलो ते सांगून गेला. तशें मस्त आसा. कोणाक म्हणून बियान पैसे दिले आधी तुम्ही? ना पूण एक्च्युली तांकां काय तांच्या रुली प्रकार आमच्या मिशन पाद्रापांक तांकां टार्गेट करूंक ना एक्च्युली. ते तांच्या बरोपणाक आयले म्हणून तांकां हे आसा. पूण तांचे ते व्हडले मनीस न्ही, ते ल्हान ल्हान आमच्या कार्यकर्ता म्हणटात पळय तशे ते येतात. तांचे तांकां गुंतून आसतना पूण तांकां येवटी कळ्ळा तांकां बरें ते सगळ्यांनी आसा ते नागालँड. आणि आमकां एक गाडी असताना आमचे बरं येता कॅथलिक चर्च ते सकट गाडये राव येतात ते सडावत. हे पळय इलेक्शन पास जावंक दितात सडावत. तशे इल्लेशे कन्सेशन आसा. पूण थोडे फुडें ते गोत्त नातले आसतना एवटी हांव आनी बिस्प येताले रावयला बिस्पाक. हांव बिस्प म्हणू आला आमकां वतून कोण बिस्प तांकां काय गोत्तून मागीर मागीर सांगलें. मागीर अशें अशें म्हळ्यार आनी कोण गे पटल्या तो कोण गे आमकां म्हाका वळखतालो त्या एरियान थोडे वळखता. मागीर तसून गेलो बिस्प. खंयचे गांवचे? तो नागालँडचो बिस्प पूण गांवान तो केरळ. केरळ आतां ना, आतां दुसरो. ओके ओके बरें. थंय ना न्हू 8 वर्सां तुमचे मिसांव जाल्ल्या उपरांत तुमी हांव थंय जावन येवन म्हाका बिदर गेले. थंय तरबेती दिवन आमच्या थंय नागालँड आसताना पुरा फिरगज असले, इस्कॉल असले, हॉस्टेल असले पुरा हे जाले. हांगा आतां तरबेती तेंचे म्हाका ओके. आमच्या फस्ट इयर जॉयन दिवचे ब्रदर्स म्हळ्यार भुरगे आसले तांकां थंय तरबेती आमचे बिदरांत हालबर्गा म्हणून थंयसर तरबेती. थंयसर एक देड वर्स. देड वर्स म्हळ्यार कंटिन्यू करूंक आसलें पूण थंय उदकाचे प्रोब्लेम. ते मस्त उदकाचे म्हळ्यार आमचे भुरगे सदां एक 30 म्हणसो भुरगे आसले ते उदक पावनातले. ते देखून एकटी मागीर आमी हांगासर गेल्या भुरग्या सांगातच. मागीर होसनगरा हांगा शिवमोग्गा थंयसर येयला. थंय एक देड वर्स तशें 3 वर्सां थंय जाली बिदरांच्या तरबेती दिवच्यान तुका. तें जावन मागीर हांव चिक्कोडी गेलो. चिक्कोडी इस्कॉल आमचे ICSE स्कूल थंय प्रिंसिपल जावन थंय एफिलिएशन आनी केले पुरा सुरू जाल्ले मात्र इस्कॉल. ते मागीर एफिलिएशन ICSE बोर्डाक एफिलिएशन करून आनी पुरा थंय 3 वर्सां थंय आसलो. थंय तर थंय खाली तुमकां मॅनेजमेंट मात्र प्रिंसिपल जावन प्रिंसिपल प्लस तेंच्या आमच्या सहकाले आमच्या घराचे फ्रायरीचे इन्चार्ज वडील जावन आम्ही एक 4 जण पदरा बसले. दोग जण इस्कॉलाक आणि एक एक गजम सांगू जाय मिशन स्टेडियम. तांतू असे काली 3 फॅमिली मात्र थंयसर तिटले ना. क्रिस्तांव ना ते क्रिस्तांवचे संख उणो उणो वस्तू इन्स्टिट्युशन शिकवंक दुसरे पुरा येतात. थंयसर तुमकां काय विरोध कोणातावनी काय लोकल हांव याच्या पहिले आसले. हांव आयिल्ल्या उपरांत म्हणे म्हळ्यार तांकां तितलें हें जावना. मागीर म्हळ्यार आमचें इल्लें इम्प्रूवमेंट जालें ना. तें पयले काली आमचें बिल्डींग म्हूण नातलें. पक्का बिल्डींग म्हूण नातलें स्लोली. मागीर बिल्डींग आनी जावन पुरा चिक्कोडी तेंकां गुलबर्गा पडटा. बेळगांव चिक्कोडी तेगेलें एज्युकेशन येयलें मस्त कॉलेजान आसात ते. आमच्याक बरें नांव आसा. म्हळ्यार क्रिस्तांवचें एकच आसता थंयसर. ओके ओके सो तुमकां 3 कडेन 3 डिफरंट एक्सपिरियन्स. नागालँड दुसरें बिदर आनी ताच्या उपरांत हांव कोडियाळ आयलो. 3 वर्सां थंय आसलो. मागीर कोडियाळ हांगा सेंट एन्स फ्रायर जेल रोड थंयसर म्हाका हें दिलें काले 3रे वॉर्ड दीस सेक्युलर फ्रांसिस्कन वॉर्ड. फ्रांसिस्कन 3रे वॉर्डाची इन्चार्ज आमच्या प्रांत म्हणटार. ते हांव मस्त कडेन वचूंक मेळ्ळें म्हाका मस्त फिरगजांक मस्त DSSच्या पदरावांची वळख जाली. हांगा मात न्ही मंगळुरू उडपी मैसूर बेंगलोर चिकमंगळूर सडावत खंयसर प्रोविन्स आसले. आनी खंयसर पूण आमची कोर्ड आसा ती थंयसर आमकां अशें टॉक दिवंकी अशें पुरो हांव वचलो. ते एक 6 वर्सां ते बरें एक्सपिरियन्स म्हाका. कित्याक म्हळ्यार ती सडावत प्राय बंद म्हूण सांगूंक जायना. एक अबावत 30 पुरा काजारी दादलो स्त्रियो त्या वर्ड दिन आसतात. ते म्हळ्यार तांचे भक्ती पोवन
ते पळताना मका हे मुजा कपुचिन सडाव थरी एक फिरगे जिंदा सान नी सडाव तसा आता इतल्यान ऍक्टिव्ह असा की होय होय तसा पण सर्वांची इल्ली शिवून झाला तरणाटील आता तिलता असलेले मॅनेज करतात आता नवे जनरेशन येना बारी उणे उणे असा बरं दुसरी कामं मस्त असतात पण ते काही असा हल्ली ती स्ट्रॉंग असा आता नवी मस्त आम्ही केली आता नवी अंत पुरा यंत तरणाट्याने मस्त असतात तसे पहिल्याच्यात असले तीन तास आता थोडी मात्र येतात आता नव्यांत केलंय आणि तिथं तरणाट्यांत येऊन त्यांचे आणखी सर येतात तसे ओके आणि ते तीन वर्षांनी ते सो वर्ष आलं हो सो वर्ष असलं तसे मस्त मागीर ताच्या उपरांत परतून हाका सेमिनरीच्या हाका तरबेती दिवच्या उजरे गेलो उजरे उजरे ऑलमोस्ट या ओरिएंटेशन म्हणून पहिले आमच्या वर्ड डिग्रीच्या चर्क्यांक ओरिएंटेशन आणि पी यू सीचे कंबाईन आमचे 3 इयर्स तांकां इन्चार्ज जाऊन हांवें गेलो थंयसर हांगा उजरे ते दयाळबाग आश्रम पी यू सीची अनुग्रह कॉलेज घेताले उजरेच्या कॉलेजीक आमी हय ताच्या उपरांत एक वर्सा उपरांत परतून आनी एक डिपार्टमेंट म्हाका वोकेशन प्रमोशन म्हळ्यार केलें देवापणे केंद्राचो डिरेक्टरी जालो थंयस म्हळ्यार ते हे आसा ऑफीस आसा पूण थंय तो मॅनेज करतलो तशें फस्ट चार वर्सांचे म्हाकात फस्ट परिक्षा भुरग्यांक तशें कशें तुमकां बघता देवापणी आसात देवापणी आसात पळोवंक गेल्यार इल्लेशें रेस्पोन्स मस्त उणें जालां मागीर लास्टाक तें मात्र वर्द मेळटा म्हणसर ओके पूण वर्द मेळ्ळ्या उपरांत ती वस्त आसा तशेंय आसा आतां इल्लें ट्रेंड चेंज जाल्ले वरी आसा बट तें एक चॅलेंजींग चॅलेंज शुअरली आनी आतां पयलींच्या ग्रुप ग्रुप येनात आमी तर सोदून वसा जे पूण सोदून गेल्यार ते टफ मस्ट गेल्यार पुरो मेळटा आमी म्हजे एक्सपिरियन्स पळोवंक गेल्यार हांव फॅमिलीक गेला म्हळ्यार तांच्या फस्ट टार्गेट म्हणजे घरा कुटुंबाक पूण मेळचें ना म्हणून तें पुरो सेट जाता भुरगो जायत जायत म्हणून मागीर पुरो जाल्या उपरांत एग्जाम जाली रिजल्ट आयले रिजल्ट आयले तशें चेंज जाता त्या दोळा एक आमकां प्रिवियस इयर पळोवंक गेल्यार टेंथान तुमचे आमी सदांच टेंथ म्हळ्यार उरले आसतात ते येतात मागीर आमचे म्हळ्यार आतां 10वी जाल्ले तेक्षण आमी फॉलोअप करनंत आसता कितले फॉलोअप केले ते लास्ट कशें एकत्रस कोण येतात काल्याक जावंक जायना तशें एकत पेरंट्स होता डेबडी पेरंट्स सांगता हो मागीर शिकप जाल्या उपरांत पळय आतां इल्ले इग्गी जाल्या आतां आमकांय बघता ते इग्गी जाता कोणा टू अर्ली म्हणून बघता आतां तशें पूण ते लेटर स्टेज आयिल्ले सडावत रावतात तशें आसा मस्त डिग्री जाल्या उपरांत डिसायड आयिल्ले आसात ते इल्लेशे स्ट्रॉंग असतात म्हणजे डिसिजन स्ट्रॉंग असतात आणि त्याच्यामुळे हंगा काही 15 आले आणि खाली 4 मिळले असतात लास्ट तशी डेफिनेट म्हणून डेफिनेट झालं गॅरंटी ते देखून आमचे लॅक करू जायना कितले येले आता कॅम्पा कितले येले म्हणून लॅक केला जायना कॅम्पा उपरांत एक्झाम झाल्या रिझल्ट आयल्या उपरांत जेन्युइन आयल्या ओके सर थंय 4 वर्सां गेले तुम्ही उजिऱ्यांत 3 वर्सां झाली त्याच्या उपरांत तुम्ही हंगा आता गेल्या त्या वर्सा आयल्या तुम्ही जुनांत लास्ट इयर जून आता कोवेंत्रांत तुमची जबाबदारी हांव एक वडील जावन सकड आमकां हांगा थंय आनी एक स्पेशल कलेचो वायन सॅक्रमेंटल सकड फ्रिगसांक मिस असो वायन ते प्रिपेर करतात ते प्रोडक्शन सप्लाय आनी पुरा कामाचे आसा आतां ते एक इन्चार्ज आसा आनी तोट आनी पुरो आसा आमचे इल्लेशे आमच्या इतल्या कसर आसा मागीर आनी आमचे इन्स्टिट्युशन आसा ते म्हळ्यार कॉमर्स इन्स्टिट्यूट हें केलें कंप्युटर आनी टेलरींग ते पयले तावन आराम जाला म्हळ्यार दुबल्या भुरग्यांक म्हणून आराम केल्लें तें कंटिन्यू जावन जाता सदांत मस्त येता चेडवां सदां आतां तेंची आमची मोपल्यांची केअर ती मोपल्यांची सदांत 95% मोपल्यांची आसता टेलरींग कंप्युटराक बट उन्यारान तूं जाता दुसरे गेल्यार मागीर टेलरींग मस्त येतात तांच्यान मागीर ते शिकोवन तांच्यान तो शॉप घाल्ली मस्त आसा चेडवां घरा बसोन घरात टेलरींग करून आसात मस्त
तशें ओवरऑल कितले जाण या जाक आसात गोविंदा? आमी 7 जाण आसा, तांतू ते एक जाण प्राय वांतू, दोग जाण भितर येत आसतात, एकलो इल्लो भायर येता तशें. आनी आमचे म्हळ्यार थंय तर मस्तो लोक येता, येवन आसतात म्हळ्यार मागण्या खातीर. ते एक स्पेशल वांजल रोजार म्हणून सदां वता भुरग्यांक हाडून थंयसर येतात. आमी कोणी पदरा पासतात तांच्या खातीर वागू वांजल रोजार करूं. कुंभसारांक येतात सदां वता, कुंभसारां मस्तून येतात. आनी लेटली मस्तून ग्रूप येतात आतां, म्हळ्यार हिस्टॉरिकल म्हणून आतां ते कोण शेत म्हणून आसा तशें आतां पयसता न्हू एक ग्रूप आमच्यात गोत आसले येवन मागण्या एक अर्द दीस थंयच स्पेंड करून आनी तोटांनी आसा न्हंयची देग ती ती पळोवंक तेणें बरें. कोवेंत आनी ते नवी शेट आनी बरें जाता पळय, ते एकाच कॅम्पसांत आसा की कशें? कॅम्पस एकच ब्लॉक ब्लॉक दुसरे ब्लॉक दुसरो. आनी नवी शेट आनी एकलो पदरा पासून नॉयस मास्टर म्हणटा आमी, तो इंचार्ज ताका, तो तांचे शिकप गी क्लास गी तांचे काल पुरो तांचे तसो पळयता. पूण तो आमच्या म्हज्या डिरेक्शना खालीच आसता, हे जाता तांचे सपरेट प्रोग्रामूच आसता. पूण मागण्याक आनी बरें सांगत आसता तितल्यात उरल्या नंतर तांच्यान सपरेट. सुमार 20 आनी 3 वर्सां जावन तुमी याजाक जावन आसात, दुसऱ्या दुसऱ्या कडेन सेवा दिल्या. मस्त चॅलेंजींग तुमकां भोगल्लें खंय नागालँड गी? होय होय, चॅलेंजींग नागालँडांत चॅलेंजींग. बट द मोस्ट काले द हॅपियस्ट मुमेंट्स आर इन नागालँड. बेजारायचे मुमेंट्स खंय घडले आसात तुम्ही? आसात बेजारायचे म्हळ्यार थंयच जाला म्हळ्यार काले म्हळ्यार एक बेजारायचे म्हळ्यार कितें जाला, आमकां कम्युनिकेशन नासलें न्ही कितें जाला. म्हजो बाब 2000 आमकां बाब सरुल्ले कोबार 3 वर्स 3 महिन्या 3 दिसा उपरांत मेळ्ळी आनी फटाफट येवंक जायना. ते कम्युनिकेशन तशें आसा तितले बेजार कांय ना. म्हळ्यार तुमकां एक मरणाक येवंक जावना म्हणली एक बेजार आसा. कितले वर्सां प्रायर सरलो तुमचो कोण बाब तुमचो? 75 म्हज्या पयले मीस आनी ताचे बर्थ संगाता केल्लो. ओके बरें, आतां अखरेक नव्या याजाक जावच्या भुरग्यांक कितें सांगूंक अशें येतात तांच्या कुटुंबाक? तुमी काले म्हणटात आपले ते इन्चार्ज जावन आसल्यात देखून तुमकां मस्त लक्षिल्लो संबंद आसा तांचे. हय, म्हज्या चिंतपा प्रकार देवा पोरणी उणें जावनात, पूण कितें उणें जालां म्हळ्यार ताका पाळो दिवची उणें जाल्या ते एक म्हणजे चिंता. कित्याक म्हळ्यार थोडे म्हळ्यार हांव वैयक्तीक जावन आंतू मेळोन थोडे काले आवय बापांचे उतारी आयकला, भुरग्यांचे आयकला थोडे फावटी. भुरगीं आवय बापाय वस म्हणटात भुरग्यांक नाका, भुरग्यो जाय म्हणटा पूण आवय बापाय ना ना ना. आनी एकल्या भुरग्यांक सांगला, म्हाका बाप्पा मम्मीन सांगलां हांव एकलोच पुतकय वचूंक नाका म्हूण सांगलां. ते मस्त हे आसा पूण थंडी सावन देव पोने आसा तर आमी सगट्यांनी ताका उत्तेजन दिवचें पडटा. देखून आतांच्या अमको काळ बदलला आनी आमची सेमिनरी सिस्टम इल्ली बदलाचें पडटा. म्हळ्यार नंतर पयलींच्यांच करून गेल्यार मुखार सेमिनरी कोणी बदलता. टॅक्नोलॉजी मस्त एडवान्स जावन आयिल्ल्या बरी आमकां तें फाटल्यान जायना. आमची बदलाचे टॅक्नोलॉजी इल्लेशें बदलाप जाल्यार कोणी सावन आसता. बरें फादर, 23 इयर्स याजाक आनी की सोलोन वेची वाट जायती आसा. मस्त वर्स आसा, तुमी सावन जायतें करूंक आसा. होपफुली एक दीस जपाना वचूंक मेळूंक की बरोबर ना या दुसऱ्या खंय देशाच्या भायर सेवा दिवचो अवकास मेळ्ळय मेळताय जावंक पुरो. पूण तेंत म्हळ्यार थोडे पुढचे सडनली जाता, आमी चिंचे एक जाता आनी जावचे दुसऱ्यान जावन आसा. पूण तुमकां याजाक जावन तुमी खंयच्या रेडी आसात म्हणून दाखोवन दिला. मुकल्या तुमच्या याजाकी जिनीयेक बरें मागता, तुमच्या मिसांवाक बरें मागता. आनी हो वेळ तुमी हांगासर येवन आमच्या वीक्षकांक तुमचो अनुभव वांटून घेतल्या खातीर देव बरें करूं. थँक्यू मोगाच्या वीक्षकांनो, मनादीक बाप मनोहर डिसोजा कापुजीन याजाक प्रस्तुत फरंगीपेटेंत कोवेंताचे वडील ते जावन आसात. ते आज तांच्या याजाकी जिणेची काणी आमच्या सांगता वांटून घेतली. येवच्या हप्त्यांत आनी एका याजाका सांगता आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दैज वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. हॅलो फादर, याजाकाच्या जिणेची खाणी.